आय Hey guys, welcome back to another vlog of Goan Family Files. So as usual जाल्यार सकाळची जाल्यांक आतां 10:30 आनी मातशें काम आसा म्हाका आतां फोंडा. सो हांव वयता फोंडा आनी अयंशाक काल पयलें न्हू तुमी सामकी भिजत येयल्ली आमी थापो जाल्ली भिजोन. सो अयंशाक मातशी थंडी भरली आनी थंडी जाल्ली तेका खोकली मारता. सो तेकाय प्रिस्क्रिप्शन घेतलें हांवें पयलूचें लास्ट टायम आमी गेल्ली डॉक्टरा कडेन. सो तेंच प्रिस्क्रिप्शन घेतलां आनी थंडेचें वखद हाडटा तेका हांव तितूंतलें पळोवन खंयचें तें. आनी एक काम आसा म्हाका. कितले जालें? एक कफ सिरप घेवन येयलें आनी पळोवया आतां अयंश कितें करता. मोबायल घेवन पडलेलो हांव गेल्लें तेन्ना. आतां कितें करता पळोवया. अजून सोंपोन तूं गेलें? सोंपोना अजुनी? मोव केन्ना खाता मागीर खाता? पयलीं शॉरप घेयी. सो कालच्यान पावस असो लागला सामको कमी जायना आनी आतां मातशें वत येयलां. सो येवजून पयलीं कपडे सगळे सुकोवंक घातले. कपडे आशिल्ले कालचे आमगेले भाऊबीजेक गेल्ले ते सगळे कपडे आनी राती सगळी भिजोवन येयल्ली आमी. आनी तरी बरें सालवार अयंशाक कांय जावना जोर बीन येवना तसो. मातसो भिजला. हांवें तेका दुपट्टा घातलेलो सेफ केलो मदीं आशिल्लो तो आमी दोगांय भिजली. तो जाल्यार फुडल्यान सगळो भिजलेलो आनी हांव सगळें फाटल्यानच्यान सगळें भिजलें. आनी अयंशाक हांवें दुपट्टा घातलेलो गुठलोवन. सो दुपट्टा वलो जालो तरी तसोच तेका मातसो गुठलोवन दवरलो. मातसो भिजोवंक पावना पूण तो कडकडटालो. मागीर आमी ते मदीं रानान खंय तरी रावलीं. कितलो 15-20 मिनटां सुमार रावलें आमी पावस कमी जायसर. आनी मागीर येता म्हणल्यार आमकां सारकें अर्दवर लागलें. पळोवया कसो खोकता तो. कळ्ळें थंडी जालें मदीं. The next day. हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल. सकाळची जाल्यार 5:20 म्हाका न्हिदूच पडना रातची. आनी आयज सकाळी 2 दीस वॉकिंग वचना. आयज 2 दिसांनी आमी आयज आयतार आयज संडे आनी खूब काम आसा. आयज देवळा कडेन बीन वचपा आसा. दोळे पळया म्हाजे. आनी राती हांव ताक पिल्लें आनी आवाज म्हाजो मातसो हें जाला बसलेल्या भशेनचो. आनी थंडी जाल्यार दनपरांय पिल्लें आनी राती पिल्लें आनी दोळे पळया कितें जाल्यार ते मोटे जाल्यार सामके कासवा भशेन कुल्ले भशेन भायर येयल्या दोळे म्हाजे कासव न्हू. पावस येयना जाल्यार पुरो. काळोख केला कांय कळना. कंडिशन पावसाचें काळोख कसो आसा पळोवपाक. गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग. सद्दां कुत्री बसताली आनी आयज कोण ना. कुत्री बित्री कोण ना आयज. सो आमी 2 दीस वॉकिंगे वचोन न्हू. सो त्या दिसा खंय हांगा सकाळचो अजूगर येयल्लो वाटेर दिसता रस्त्यार पळयलो खबर ना. एक कुत्र्याक बीन खालो खंय त्या दिसा सकाळचो. त्या दिसा वॉकिंगे बीन येयली जाल्यार आमकां मे बी दिश्टी पडटा येयलो तो. केन्ना आमकां रस्त्यार क्रॉस करतना दिश्टी पडलेलो अजगर पायथन. सो जितल्या फास्ट आमी वॉकिंगे गेली तितले फास्ट आमकां घरा येवची पडली. बारीक पावस पडपाक लागलो आनी हांव पिशवी घेवन गेल्लें मोबायलाक लागून. पावस जर येयलो जाल्यार पिशवेन घालता म्हणून. सो गेली 1 किलोमिटर सुमार गेली आसतली आमी. आनी नुस्तें बारीक बारीक पावस येवपाक लागलो म्हणून फास्ट येयली सामकी. 5:50 म्हणल्यार पावली घरा. आतां भायर बसलां हांव. गरमी जाता सामकी वॉकिंगे वचोन येवन. सो तुमकां सांगतालें हांव त्या दिसा 2 दीस आमी वॉकिंगे वचोन ना. मामागे आशिल्ली न्हू त्या दिसा कोण तरी सांगा म्हाका अजगर येयल्लो दिसता थंय रस्त्यार. आनी कुत्र्याक बीन एक खालो खंय मोट्ट्यान बोवाळ करी हांव कुत्रो. आनी मागीर तेका धरलो दिसता. मागीर तेका ते हितूंतले ते येता ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंटात तेणी येयलो खंय मागीर तेका अजगराक ते. अयंशा पळया कसो न्हिदलो तो सुशेगाद. कांयच पळया आमगे सारको घर मुखार सामको बरो रेनबो येयला. बेस्ट दिसता. सो गायज अयंशा उठयला हें आनी आतां सकाळ फुडें वचपा प्लॅन जाला. आमकां खबर नाशिल्ली पयलीं वचपा म्हणून आतां देवळान. सो अयंशा फटाफट उठयलो आनी गाडी ना म्हाजी.
सो गाडी मिस्टर घेवन गेला ते गाडी हांगा आसा स्टार्ट जायना सकाळ सकाळ फुडें बॅटरी डावन जालें कितें तरी जालें खंय सो आतां चलत वयता आमी दोगांय आयज पळया आमच्या फाटल्यान काय बरो रेनबो येयला पळया तो पळय मातसो दिश्टी पडटा हांगासरल्यान सर्कल कसो मरे काय बरें दिसता पळय रेनबो ही पळया गोरवां सकाळी आमी वॉकिंग येयले तेन्ना बसलेली थंयच आसा आजुनी द्या बाबा दुखलो सो यांच्या पळया घोड्यार बसला पांय दुखता खंय एक ते गेलो हांव जाम पडटा हांगा पावली मरे देवळा कडेन ती येसर रावया आयज पावली आमी देवळा कडेन आनी चावी आसा येवना अजून चावी आसा ती म्हणजे येवना अजून आनी दाखयता तुमकां जागोर खंय जाता तो त्या दिसा काकान कांय दिश्टी पडनाशिल्लें न्हू आतां पळया हें रामाचें देवूळ फाटल्यान हांगा जाता जागोर रामनमी कडेन आनी हें देवूळ झाडू मारता सगळ्या झाडू मारया हांगा कचरो जाला पळय थोय बाबाची व्हडलो कचऱ्या या भितर पावस येता मरे हें कितें केलें हें कितें केलां पिनर सगळी लायल्या सारयल्या हांगा पुसता तोंड हे सायडीन दिसता देवाचें सो गायज पळय हांगा डस्टबिनां सुद्दां धुयली आमी आयज येयल्ली आमी हांगा आनी आतां जाली 9 काळोख आशिल्लो उजवाड जावना आशिल्लो लोक सुद्दां उठोना आशिल्ले दिसता तेन्ना येयल्ली आमी आनी आतां पळया उजवाड जालो जालें आतां सगळें काम वयतात आमी घरा हेणे सगळी पिनर्स काडली मी तेंटी आयदनांतली आयदनां गुटलोवन दवरले पळय ती पेपरान आं पळय कितें केलां अवतार तूं पळय चल मरे चढ चढ मरे
सो देवळा कडेन हांवें सकाळी झाडू मारलेले तेजे परिणाम पळया. हांगा एक फोडेला हाती आनी हांगा एक येयला फोड आनी फूल हात चुरचुरता. हो पळय हांगा खंय तरी पळय रे दिश्टी पडटा जाल्यार. आय आतां जाले 11:30 ना 12 जाले दिसता. आतां उजो घातला हांगा आदोन दवरला तापपाक. आनी आयज हांव करतलें कारात्याची भाजी सगळें बारीक करून दवरला चिरून बिरून कांदो टोमॅटो मिरची. आतां दाखयता तुमकां हांव कारात्याची भाजी कशी करता ती. काय हे पळया टोमॅटो 2 कांदे 2 टोमॅटो 1 मिरची आनी हांगा आसा कारातें जे हांवें बारीक बारीक चिरून घेतला उदकान घालून दवरला. आनी आले लसूण पेस्ट